नमस्कार. आज आम्ही आसात ते कुंडेम IDCन आणि हालींच जी बोमा अडकुणा पंचायतीची ग्रामसभा जाली आणि ह्या ग्रामसभेन जे विलेजर्स आहा तेंच्यांनी मागणी केल्ली की तेंचो जो पारंपारीक जो नाला आसा जो इंडस्ट्रियल स्टेटींतल्यान येता आणि तो गांवांच्यान वयता, तर तो खंय तरी इंडस्ट्रियल स्टेटीन पॅक जाल्लो आसा आणि तो तांकां सुरळीत करून दिवचो म्हणून तेंच्यांनी मागणी घातली. आणि त्याच प्रमाणे आयज सरपंच पंच सगळे IDC जे इन्चार्ज आहा तांकां मेळपाक आयले आणि ते उपरांत सायड इन्स्पेक्शनूय जालें. सायड इन्स्पेक्शनाक कळ्ळें की जी वॅली आहा ओरिजिनल वॅली जी नाला जो व्हांवता आणि तो न्यू प्लॉट करपा लागून माती घालून पॅक केल्लो आसा, तेन्ना तें काम सरपंचान तें आडयलें आणि त्या IDC इन्चार्ज आहा ताका सांगलें की जो पर्यंत ऑफिशियली बोमा पंचायत लेटर करना तो पर्यंत तुमी काम स्टॉप दवरचें आणि तेज्या उपरांत जे जो पयलींचो ओरिजिनल जो नाला आसा तो तांकां वेकेट करून दिवचो, क्लीन करून दिवचो, जेणे करून जे पावसान जे उदक येता ते नालांच्यान पारंपारीक वाटेन वचपाक मेळटलें, नाजाल्यार गांवांत खंय तरी हळशीक जातली किंवा बुट्टी येवपाक शकता असो भंय तेणें सांगला. उपरांत इन्चार्ज आहा ताणें सांगलें की रोखडेंच आपल्याक लेटर करता त्या प्रमाणे आपूण फुडली एक्शन घेता म्हणून. आमी जेन्ना जे IDCचे इन्चार्ज आहात तेंचे कडेन आमी जेन्ना विचारलें की तुमी ह्या बद्दल कितें उलयतले काय म्हणल्यार तेंच्यांनी उलोवपाक न्हयकारलें आणि जे सरपंच आहा तेणी आपले जे कितें इशू आहा तो मिडिया मुखार सांगलेलो आसा. गेल्ले ग्रामसभेक आमकां एक क्वेश्चन आसलो की वयर IDCन आमची पारंपारीक व्हाळ आसा जो नॅचरल फ्लो इतलो पावस पडटा आनी व्हडली वॅली आसा, ती वॅली तुमी थंय आसून कितें फायदो, ती वॅली सगळी पुरयल्या, ती इमिजिएटली तुमी इन्स्पेक्शन करून येवचें म्हणून. आमी इन्स्पेक्शन हांव 2 दीस लेट जालो, म्हाजो चुलतो एक्सपायर्ड जालो, म्हाका 2 दीस लेट जालो म्हणून आयज आमी येयले. आमची पंच शेला नायक आसा, सोनू नायक आनी हांव सरपंच दामोदर नायक, आमी IDCच्या ऑफिसराक घेवन आयज हांगासर येयले. पळयत जाल्यार आमचे व्हॅलीन टोटल माती घातल्या आनी पुरयल्या आनी तो ऑफिसर सांगता एज पर तेज्या प्लॅना प्रमाणे तो एक प्लॉट, म्हणजे अशे IDC वाले जे प्लॅन करता, जे आमचे नॅचरल फ्लो व्हाळ आसा ते पुरोवन समज जर हे प्लॉट केले जाल्यार उदक वयतलें खंयसर लोकांच्या घरांनी. आमची सकयल घरां आसा ते ग्रामसभेक घेवन आमकां वयर सकयल करता, हें कितें करप? हेंच्यांनी हे म्हणटा ते गव्हर्मेंटान हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक हे नॅचरल फ्लो समज जर आमचे तुमी VDC करता, सगळे करता, बायोडायवर्सिटी सगळे तुमी करता, हे नॅचरल रिसोर्सीस समज जर बंद केले जाल्यार येतले खंयचे नॅचरल रिसोर्सीन उदीक येतले खंयच्यान? हो व्हडलो मुद्दो आसलो. त्या खातीर आमी आयज पर्सनल विजीट केल्या आनी ह्या विजिटी प्रमाणे आमकां दिश्टी पडला टोटल आमचो हो नालो भरलेलो आसा. ते कितें प्लॉट करताले व्हाळ पुरोवन करताले, चालू आसले. तुमी पळयला ही मशिनरी आसली, ट्रक आसलो, ते हांगासरले माती भरून खंय विकताले काय खंय घालताले ते म्हाका खबर ना. तो म्हणटा दुसरे कडेन शिफ्ट करतालो, पूण अशें म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाचो बोर्ड मारला, तेजे कडेन परमिशन कांयच ना कसलेंच. ते काडटा आनी खंय व्हरता खंय विकता ते हांव नकळो सांगपाक. आतां तुमी कितें हें केलां, डिसिजन घेतला? आतां एट प्रेझेंट हांवें ताका सांगला IDC ऑफिसराक तूं इमिजिएटली काम हें बंद कर. आमी ऑफिशियली तुका एक लेटर धाडटा की जे नालान तुमी प्लॉट बसयल्या ते कॅन्सल करा आनी तेज्या उपरांत ही सगळी माती काडून निवळ करा म्हणून. पण पावसा पयलीं हें जावप शक्य आसा दिसता तुमकां? पयलीं कितें आनी 2 म्हयने आसा न्हू, हे एका दिसान 1-2 दिसान घातल्या चड ना, ते हे सायडी मातशी वयर आसा, ते एक 2 म्हयन्यान जावंक शकता अशें म्हाका दिसता. कित्याक सो अशी जायतीं कामां IDCन जाता, पण हेजो पंचायतीक कितें तुमकां खबर आसता काय म्हणून ह्यो गजाली घडटा म्हणून हांगासर? ते आमकां ऑफिशियली समज आमी गेले जाल्यार आमकां रिस्पॉन्स येता की ते पंचायतीक कांयच ना. आतां 4 वर्सां जाले आमचो रेव्हेन्यूय आमकां येना. जो आमचे तकलेर येदी व्हडली इंडस्ट्री जर एम्प्लॉयमेंट जायना तो जायनात, परतून आमकां रेव्हेन्यूय काय ना. पूण आमी करप कितें? आमी हो रेव्हेन्यू घेवन समज आमचो गांवचो समज जर उदरगत कितें करपा खातीर जर गेले जाल्यार तो गव्हर्मेंट आमकां रेव्हेन्यूय दिना. तो टायम टू टायम तरी तो रेव्हेन्यू दिवचो आमचो आनी आमच्या गांवच्या लोकांक एम्प्लॉयमेंट दिवचें हांगासर. हे येदी व्हडली फॅक्टरी आसा, इतल्यो फॅक्टरी आसा, इतल्यो फॅक्टरीन समज जर आमचे ह्या भोमचे जावं कुणयचे हे सायडी ह्या एरियेचे दोग जाण समज जर कामाक लागले जाल्यार 50% गव्हर्मेंटाचो बर्डन कमी जातलो. तो गव्हर्मेंट जॉब मागता तो आयज हे फॅक्टरीन तरी लोकांक कामां करपाक तेंय जायना. अदरवायज IDCचो तुमकां गांवांत कांयच फायदो ना? कांयच फायदो ना. पुणेच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.